चढ वेळ स्क्रीन पळयल्यात वाडटात ही लक्षणां। तरणाटे जातात बळी, सादूर रावचे। भलायकी जाणकाराच्या म्हणण्याप्रमाण 20 ते 55 वर्सां पिरायेच्या लोकांक गॅजेटीचो चढ वापर केल्ल्यान वाडटात ही लक्षणां। नमस्कार, हांव उशा जरावकर। भांगरभूंयच्या विशेष कार्यावळीन तुमकां येवकार। आयचे युग हे डिजिटलाचे। आयज संवसार डिजिटल जाला। दर एकल्याच्या हातांत स्मार्टफोन तशें इलेक्ट्रॉनिक गॅजेटरी। ल्हान भुरग्यां सावन जाणट्या मेरेन सगळ्यांकूच स्क्रिनीचें पिशें। पण इलेक्ट्रॉनिक गॅजेटीचो चढ वापर तरणाट्यांक लुकसाणाचो थारू येता। भलायकी जाणकाराच्या म्हणण्याप्रमाण 20 ते 55 वर्सां पिरायेच्या लोकांक गॅजेटीचो चढ वापर केल्ल्यान फाट दुखप, मान दुखप आनी फाटीच्या कोण्याचो त्रास जावप ह्या सारक्या दुयेंसांक तोंड दिवचें पडटा। गॅजेटीचो चढ वापर जाल्ल्यान फाटलीं कांय वर्सां फाटी कोणो व्यात्याचो प्रश्न गंभीर जाला। मुंबयच्या लीलावती हॉस्पिटलांतले फाटी कोण्याचे सर्जन डॉक्टर राम चड्डा सांगतात, गॅजेटीचो चढ वापर केल्ल्यान 20 ते 45 वर्सां पिरायेच्या लोकांक फाटीचो आनी फाटी कोण्याचो त्रास 60% वाडला। ह्या गॅजेटीचें व्यसन सगळ्यांक लागला। ताका लागून फाटी कोण्याचेर वायट परिणाम जावपाक लागल्यात। हे समस्ये कडेन आडनदर केल्यार मान दुखप, खांदो दुखप, तकली दुखप आनी शारिरीक क्रियापाल उणो जावप अशी लक्षणां दिसूंक लागतात। दर दिसाक हॉस्पिटलांत येवपी 10 ते 12 दुयेंत्यां मदल्या सुमार 4-5 दुयेंतींक गॅजेटरीचो चढ वापर केल्ल्यान मान फाट दुखपाची लक्षणां दिसून आयलीं अशें डॉक्टर चड्डा हांणी सांगलें। बशींत प्रवास करतना मोबायल वापरप, काम करतना वरांची वरां लॅपटॉप वापरप, चुकीच्या पद्दतीन बसप वा एके स्थितीत चड वेळ बसप हाका लागून फाटीचें दुखणें जावंक शकता। जेन्ना आमी मान बागोवन चड वेळ स्क्रिनीचेर पळयतात, मान, फाट आनी फाटीच्या कोण्याचेर ताण वाडटा। सामान्य स्थितीत मान आनी फाट सरळ उरता, पण मान वाकून रावल्यार फाटी कोण्याचेर ताण पडटा। भलायकी जाणकाराच्या मतां प्रमाण फाटी कोणो आनी फाटीचो त्रास उणो जावचो म्हण जतनाय घेवप खूब म्हत्वाची। फाटी कोणो लवचीक आनी घटमूट दवरपा खातीर केन्ना केन्ना वजन उखलचें, योग, ध्यान आनी कार्डियो व्यायाम करचो। चड वेळ इलेक्ट्रॉनिक गॅजेटरी वापरप टाळचें, बसतना बागवप टाळचें। फाटी कोण्या विशयीच्यो समस्या पयस करपा खातीर योग्य स्थितीत बसप। बसपा खातीर बऱ्या दर्जाचे कदल वापरचे, जे तुमी हाडां बरी दवरपाक मजत करूंक शकता। ऑफिसांत एके सुवातेर बसून वरांची वरां काम करपी लोकांनी उसरपात मेळटा तेन्ना थोडो विसव घेवचो। बसपाचे स्थितीत योग्य आसची आनी मदीं मदीं स्ट्रेचिंग करचें। अशें केल्यार फाटी कोण्याचे आनी फाटीचो त्रास तुमी टाळूंक शकतले। अशा आनीकय खबरां खातीर फेसबूक, इंस्टा, एक्स फॉलो करपाक विसरूं नाकात। भेट दियात भांगरभूंय वेबसायट www.bhangarbuy.com।